काल न्हू आमचें एक हियरींग आशिल्लें. हय. हियरिंगा सद्या टायमार आमी 11:30 हियरिंगा येयले मागीर आमकां 12:30 सुमार सिओन भितर कॉल आवट केले. आमी भितर गेले. भितर वयतकीर तो तेजो जो हें आसा डिलींग क्लार्क आसा ताका फायल हाडपा लायली. जाल्यार तो सांगपा लागलो फायल ना म्हणून. आपणे सगळ्या सोदली फायल ना. फायल ना ते सिओन सगळे बाकी सगळे फूल टॅक्निकल स्टाफाक भितर आपयले आनी तांकां सगळ्यांक विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें की फायल आमी एमीच्या कॅबिनान दिल्ली म्हणून आनी एमीच्या कॅबिनान आशिल्ली टेबलार ती आनी आयज एमी ना अशें म्हणून तेंच्यांनी सांगलें. सांगतकीर हांवें मागीर सीओक सांगलें जर फायल हांगसर तुमच्या ऑफिसान गायब जाता जाल्यार तूं इमिजिएटली पुलीस कंप्लेन करपा जाय. बरोबर. आनी दुसरें म्हणल्यार तुमी सीओच्या कॅबिनान एमीच्या कॅबिनान जर तुमकां थंय ट्रेस मेळ्ळा तुमकां रिकॉर्ड मेळ्ळा रजिस्टरार जाल्यार एमी रिस्पॉन्सिबल न्हू. एमीचेर तूं FIR रजिस्टर कर म्हूण सांगलें हांवें ताका. जाल्यार तो म्हणपा लागलो सद्या पूण तुमकां एमी ना म्हणपा लागलो. लिवेर आसा फाल्यां येतलो तो म्हणपा लागलो. फाल्यां कितें आसा तें ताका तेजे वयचेर तुमकां विचारता आनी आपूण सांगता म्हणून सांगलें. आनी तेजे नंतर आपूण कितलें फुडलें घेता म्हणून सांगलें ताणें. तुमची हेरिंग आसा एमीक खबर नाशिल्लें. आसा न्हू फायल सर ते तोच हें करता न्हू. आतां इतलें 2020ची की आमची हें ती मागीर तेजे कडेन जर फायल आशिल्ली जाल्यार तो जाणून बिजून रावलो अशें दिसता न्हू हय. तुमकां? आनी दुसरो फोनूय स्विच ऑफ केलो. सीओ ताका परत फोन करता जाल्यार तेजो स्विच ऑफ मेळटा. हें तेणें सगळें जाणून बुजून केलां. आनी इतली हियरींग जाली तेन्ना पयले दीस फायल पावताली आनी कशें आसा आनी काल आनी 5-6 हियरींग चालू आशिल्ली तेंच्यो सगळ्याल्यो फायली आसा. आमची एकटेलीच फायल ना. म्हणजे हितून खंय तरी म्हाका दिसता गोड बंगाल आहा. गोड बंगाल हय. सो एमी म्हाजो जाल्यार आरोप आसा की हें सगळें एमीन केलां म्हणून. 3-2 दीस पयलीं ती फायल मागून घेतली. म्हाका येवनाशिल्ली फायल. हांवें ती फायल घेतली आनी म्हाजो तो जो कोण डिलींग हँड आसा पळय ताका हांवें बरोबर घेवन तो रिपोर्ट घालपाक बसताले आमी. जाल्यार त्या फायलीन आमकां रिपोर्ट घालपाक मेळना जालो कित्याक ते मदीं कितें तरी भानगड जाली आनी त्या खातीर ते मेळना जालें म्हाका. हांवें ती फायल काडली आनी म्हणलें सायडीक दवरली आनी हांव गेलो. काल लिवेर आशिल्लो हांव आनी फायल थंयच आशिल्ली. कोणाक अशें हें करून नासली काडून सेपरेट दवरून नाशिल्ली जावं खंय ती गायब जावंक ना ऑटोमॅटीक अशें कांय ना. सगळे ताजे पेपर्स नोटींग सगळें त्या फायलीन आशिल्लें आनी हांवें ती रिपोर्ट घालपा खातीर ती फायल सायडीक काडून दवरिल्ली. जेक सांगलें की हांगा तो कंटिन्यू करूंक मेळना हांव तुका आनी कितें ऑर्डर दिता ताच्या नंतर तूं मागीर ती फायल पुटअप कर अशें म्हणून. एक्चुली ती म्हाका CEO कडल्यान म्हाका येवपाक जाय फर्स्ट फायल. ती म्हाका येनासतना आनीक खंय दुसरे कोणे तरी घेतली म्हणून हांवें ती मागून घेतली परत फायल. कळ्ळें न्हू. त्या खातीर तोच मदीं डिस्प्यूट आसा तो आमी 2 दिसान सॉल्व जातलो. आतां CEO सरान नेक्स्ट हियरींग डेट दिल्ली आसा 27. ताज्या पयलीं तातूंत तो रिपोर्ट येतलो ताजो वॉटेवर आमचो जो रिपोर्ट घालपाचो पेंडींग आशिल्लो तो आमी घालून घेवन नेक्स्ट हियरिंगाक आमी ती फायल CEOच्या टेबलार दवरतलो. भायर एक चर्चा वातावरण एक बेश्टें एड जाल्लें आसा तें म्हटल्यार अशें की खंय तरी एमी आसा हेणें खंय तरी भितर घोडबंगाल करून ही फायल जी आसा ही त्या दिसा खातीर प्रोड्यूस केली ना म्हणून. ना त्या खातीर तुमी लिवेर गेले म्हणून तेंचो आरोप आसा. तशें कांय ना. ते हातून रिपोर्ट आसा तो ऑलरेडी म्हाजो रिपोर्ट घातिल्लो आसा पेज 58 म्हाजो ऑलरेडी नोटींग आसा थंय. तोच रिपोर्ट आमी परत घालतले. म्हाजो रिपोर्ट केन्ना चेंज जावपाचो ना. पयलीं एक आनी आतां एक असो ना. जो रिपोर्ट पयलीं आसा तोच रिपोर्ट परत प्लेस जातलो आनी फायल CEO एक पयलीं इन्स्पेक्शन बी केल्लें सर इन्स्पेक्शन बी सगळें करून जालां. हांवें आनी म्हाजो JE राजेश हाणें तें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा फायलीचें आनी आमी फायलीचे प्रमाणे रिपोर्टूय घातिल्लो पयलीं आनी ती बिकॉज ऑफ तांचे आर्ग्युमेंटा खातीर ते फुडें गेला. कळ्ळें. आनी ते RTI मागिल्ली तांच्यांनी त्या खातीर फुडें गेला ते. कळ्ळें. काल कितें जालें मातसो बळ जालो की केस आशिल्ली कळ्ळें न्ही. काल केस आशिल्ली आनी एमी जो आसा तो आमचो लिवेर आशिल्लो काल. सो ताका लागून ती फायलीची गडबड जाली. फायल ती ना म्हणून ते हियरींग घेवपाक पावलो ना कोण चीफ ऑफिसर. ताका लागून ते ऑपोजीट जो पार्टी आसा सुदेश गणपत नायक तेणें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें की अशें जालां म्हणून सगळें तुमकां सगळें खबर आसा. आनी ताजे उपरांत आज मागीर CEOनी सांगलेलें एमी आज येतलो. एमी येवन मागीर फुडलें कितें आहा तें आपूण हें करतलो. तुमकां घालूंक सांगलेलें एमी आमचे चीफ ऑफिसरान. ते प्रमाणे आज सकाळीं जेन्ना एमी आयलो तेन्ना ती फायल एमीच्याच टेबलार आशिल्ली. सो एमीन ती काडून चीफ ऑफिसरा कडेन हाडून दिली फायल. पूण त्या दिसा ती एक्चुअली फायल थंय दिवपाक जाय आशिल्ली न्हू हाडून. हेरिंग आहा थंय. केन्ना ती हियरींग चालू आशिल्लें तेन्ना दिवपाक जाय. हियरींग केन्ना आशिल्लें काल आशिल्लें. फायल आयज मेळ्ळी म्हणटा. काल हय काल एमी लिवेर न्ही. ताका लागून ती एमीच्या टेबलारच उरली अशी कितें गडबड जाली दिसता म्हाका ती. ताका लागून ते आज मागीर
आज एमी सकाळ फुडें येयलो आनी एमीन ती फायल पावयली थंय. आमी आसा फोंड्या मुन्सिपाल्टीन. काल एक मुन्सिपाल्टीन एक बोवाळ जाल्लो 13 तारखेक की काल एक सुदेश नायक म्हणटा तेजें हियरींग आशिल्लें. त्या हियरिंगाक जी फायल जाय आशिल्ली ती फायल हांगासरल्यान गायब जाल्ली आशिल्ली. आनी जेन्ना ती फायल हांगासरल्यान गायब जाली तेन्ना फोंड्या वाठारांत एक मोठ्या प्रमाणान एक चर्चा चालू जाली. ती म्हटल्यारूच खंय तरी हांगासर घोडबांगाल जाला आनी घोडबांगाल जावनूच ती फायल जी आसा ही गायब जाल्ली आसा. पूण जेन्ना आयज आमी हांगासर मुन्सिपाल्टीन आयले तेन्ना मुन्सिपाल्टीतून आमकां कळ्ळें एमी जी आसा ही एमी कडेन फायल आशिल्ली. आनी हांगा येतकीर जेन्ना कळ्ळें की फायल ही काल 13 तारखेक हियरिंगाक वचपाची आशिल्ली पुणून थोड्यो कांय भितर तुटी आशिल्ल्या कारणान काल ती हियरिंगाक गेली ना. आनी मुन्सिपाल्टीचे CEO जे आसा ह्या CEOन हियरिंगाची डेट जी आसा ही मुखावेली डेट दिल्ली आसात. फायल जी आसा ही एमीच्या टेबलाचेर सुखरूप आसा अशें एमीन आमकां सांगलेलें आसा. फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.